सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यक्रमांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत तुमकां समेस्तांक स्वागत करता. हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात मोगाच्यानो. आमकां संतोश जावन आसा. ह्या पयत पुस्तकाची कितलीं सतां देव तुमकां कळीत करूंक देवान आशेवल्या. कित्याक म्हळ्यार ह्या काळार आमच्या लोकांनी बाचावाचे सत कळीत जावन तांणी सत्याच्या वाट्यार चलचे म्हणले ते बापाची खुशी जावन आसा. त्या बसत आज आमी ह्या पयत पुस्तकेस कितलीं सतां तुमच्या मुखार दवरता. मनशाक बऱ्या वायटाची समजून दिल्या. त्या बसत ही सतां आमी तुमच्या मुखार दवरचीं. तुमकां खंयचें जाय तुमी चूज करयेत. त्या बसत आमी आमच्या मदें आयल्यात कुंदापूर सेवा करतात ऑस्टीन पास्टर ऑस्टीन ताका आमी जेजूच्या नांवान स्वागत करता. प्रेज गॉड. हां आनी आज आमच्या लोकांक कितें तुमी मॅसेज दिवंक आशेतात? आज सत आमकां सुटका दिता म्हणटा आसतना जुवांचो पयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 4 थावन 6 पर्यंत आमी वाचून घेवया. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची त्या खापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सेवे आसा तो आत्मो संवसारी सेवे आसलेल्या आत्म्या परस चड बळादीक. ती संवसाराची देखून संवसाराची भास ती उलयतात आनी संवसार तांकां कान दिता. पूण तुमी देवाची जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाक न्हय देवाचो न्हय तो आमकां कान दिना. हाच्या वरवीं सताच्या आनी पडकिऱ्या आत्म्या मदें आसलेलो तपासवत तुमी पारकितात. हांगासर स्पश्ट क्लियर देवाचो कोण संवसाराचो वा सैतानाचो कोण. जो कोण देवाचे उतार आयकता. आतां आमी हा संदेश प्रकट करता. सत तुमकां सुटका दिता. सत तुमकां सुटका हे संदेश आयकून तो मानून घेवन देवाचे वाटेर चलता तो देवाचो पूत जावंक. हांगासर पूण तुमी देवाच्या घराण्याची. आतां आमी देवाच्या घराण्याची जायची जाल्यार ताणें पयलीं रिपेंटन्स जायची. जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवणदार सोमी म्हणून काडून घेतल्या उपरांत आपली पातकी जिणी सांडून सौम्यते येजी पवित्र स्नान घेवची. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे जायत गी उदकांत बुडोवन. हांगासर जाल्या उपरांत त्या कापाटी प्रवाद्याचेर जैत वेल्ली. आतां त्या कापाटी प्रवाद्याचेर जैत वेल्ली. आतां हांगा समजून घेवची 11च्या दिसांनी क्रिस्त हांव म्हणल्यार अभिषेक्त म्हणून येवन फटकिरो एकलो येतलो आनी तो देवाच्याच भुरग्यांक पवित्र सभेंत आसल्यांक सताच्या वाट्यार आसल्यांकच 8 वाट्याक व्हरता. तशें जाल्ल्यान कापाटी प्रवाद्यार जैत वेल्ली. आतां कापाटी प्रवादी म्हणल्यार कोले आमकां समजून घेवचे की कापाटी प्रवादी म्हणल्यार कोण. कोण म्हणल्यार समजून घेवंक आमकां पवित्र पुस्तकाची एक मूल तत्व शिकवण कळीत आसा. जी मूल तत्व वा डॉक्ट्रीन म्हणटा आमी. कळ्ळें की ही डॉक्ट्रीन कळीत ना जाल्यार खंडीत जावन आज लोक आडवटेर वयता. कापाटी प्रवाद्याच्या हातीन सिरकोन पडटा. कशें सिरकोन पडटा म्हणल्यार तांकां मूळ शिकवण कळीत ना. पयलें जावन पयले देवाचे उतर सत ते मानून घेवचे. ते मानून घेतल्या उपरांत ते सत ते देवानच दिल्ले पवित्र आत्म्या मुखांतर हे मानून घेवन तो देव आसा म्हूण सत म्हणटल्याच्या जिवितांत कापाटी प्रवाद्याचेर पयले तो जैत व्हरता. दुसरें तो क्रिस्ता थंय आयल्या वेळार ताका कळीत आसा जे बाप पूत पवित्र आत्मा तो तेग म्हणून आमी सांगता. तो एकलोच म्हणून तेज्या मतीन तेजे आज तशें ना. जेजू म्हणल्यार दुसरें म्हूण सांगताले आसात. बाप म्हणल्यार दुसरें म्हूण सांगताले आसात. यहोवा म्हूण सांगून घेवन सर्वेस्पर म्हूण सांगून घेवन दुसरेच वाटेर लोकांक व्हरतात. पवित्र आत्मा म्हूण सांगून देवाचें उतर सांगता. जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें 11चे कमांडमेंट वसा सगळ्या संवसाराक म्हजी सुवार्ता प्रगट करा म्हणल्यार सत प्रगट करा. देवाचें उतर प्रगट करा. दुसरें कमांडमेंट बाप पूत पवित्र आत्मा ताच्या नांवान तुमी पवित्र स्नान दिया. अशें सांगता आसतना आज लोकांक समजून येचे बाप पूत पवित्र आत्म्याच्या विशयांत तांणी ते देव कापाटी प्रवादी तशें आसनात हांगाच इल्लेशे ट्विस्ट करतात. पळया धार्मिकांक धरची इसी काल्याक तांणी बायल्यान मुर्त्यो करनासतात. देवाचे उतार हिकमतीन मोडटा काडटात वा संप्रदाय तांचे फेस्त इमाजो करून घेवन देवाचे उतार मुखल्यान तांणी करेक्ट काडटा आमकां तांणी नात देवा थंय म्हणून. पूण क्रिस्ता भितर आसून घेवन क्रिस्ताच्या राजा भितर आसून घेवन देवाचे उतार हिकमतीन मोडटले मनीस येताले. हे कशें आसता म्हणल्यार हाणें उलयल्या उतरांनी
हानी करच्या करण्यानी देवाचे उत्तरांत आम्ही पारकून पळूनचो आत्मो आमकां जाय. ताका जाऊन सांगता हांगा सर तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसल्या आत्म्या प्राच चड बोळादीक जायची जाल्यार कोण कोण क्रिस्ता थंय येता, क्रिस्ता थंय तो नवो रचना जाता, नवी जीव जाता, ताणें पवित्र पुस्तकाचे डॉक्ट्रीन म्हणल्यार पवित्र पुस्तकाचे तत्व देवाचे मूल शिकवण खंय आसा ताचेर ताचे फावंडेशन गट आसा जे तेन्ना मात्र तो खाटपर बनल्या घरा बरी जातालो. ना जाल्यार वाऱ्या वादळ आयिल्ल्या वेळार वा फटी शिकवण आयिल्ल्या वेळार फटकिरी शिकवण आयिल्ल्या वेळार कितें कितें लोकांक सांगल्या वेळार तो वाट चुकून वयता. आसा बरें जाण आजापा पळोवन देवाचे उतर सोडते आसात. आमकां आजापा मुख्य गे सर्गींचे रास मुख्य समजून घेना लोक. आज पळोवन घेवन लोक वाट चुकती आसा. सबर जाण आज पयशे फाटल्यान कुरपा आसा म्हणून घेवन कितेंय शिकवण दितात कुडीच्या विशयान शिकवण एंटरटेनमेंट एन्जॉयमेंट करा. ह्या कठीण परिस्थितीन म्हणल्यार अकरेच्या दिसांनी आमी आसा आमच्या जिवितान माखणे चडयचे म्हूण सांगिनात. तुमी तशी जी अशी जी सांगनात तांणी सांगतात कितें एन्जॉय करा कांय जायना. आतां देवाच्या भुरग्यांचो काळ नाचचो काळ उठचो काळ करेक्ट. खंय उडा जी आमी क्रिस्ता थंय नासा जी क्रिस्ता थंय जी संवसाराच्या वस्तू थंय न्ही. हांगा तशें जावन सांगते आसा तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारांत आसल्या सगळो एंटरटेनमेंट सैताना प्रास तो बोळादेक. ताचे उपरांत सर्ग आनी हेमकोंडा विशयांत उलयनात. सर्ग आनी हेमकोंडा विशयांत साबार शिकोवण उलयनात. तेन्ना आमी पारकून पळयचे फटकी गी सतगी म्हणून घेवन डॉक्टरीन तेंचे विशय ती. ताचे उपरांत सांगते आसा पातका विशयान. आज एकलो व्यक्ती ग्रेस्त जाल्ल्या कुळे ताका सर्गींचे रास मेळना. एक व्यक्ती वा एक मनीस खाली आपणा कडेन ग्रेस्त काय दान धर्म केल्ल्या कुळे सर्गींचे रास येना तो. तशें आसल्यार कॉर्नेलियस पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता तो एक ग्रस्त शताधिपती. ताका कित्याक देवान देवदूतांक धाडले. देवदूतांनी एक उतर सांगीत आसले न्ही जेजूक पातये सर्गींचे रास सुवार्ता प्रगट करचे काम देवदूतांकी दिवना. ते खाली देवाच्या सेवकाक वा देवाच्या भुरग्यांक मेळ्ळे ते देवाच्या घराण्याच्याक मेळ्ळे. जेन्ना कॉर्नेलियसा कडेन पयशे नासले म्हणून न्ही ग्रेस्काय नासले म्हणून न्ही ताका जाय आसले कितें ताका जाय आसले सर्गींचे रास. आज पातकी जिणी बदल सर्गींचे रास लागीं पावला ही शिकवण मेळना आयकूंक. तशें जावन त्या फटकिरे प्रवादी विशयान जागृत करा. आजकाल लोकांक संप्रदायान गेलां तें करा हें करा तेशें केलें जाता हेशें केलें जाता तें केलें जाता तेंचें काडा हांगा तें संप्रदायान लोकांक बांदून दवरल्या वरवीं तांकां एक पश्चातापाचें काळीज येना. ताका जावन पश्चाताप ना तांकां. हांगासर उतार सांगता ती संवसाराची देखून संवसाराची भास उलयतात. अर्थ कितें म्हणल्यार जेजू क्रिस्तान कुर्सार संपूर्ण ते जिखले तांणी परत्यान ते कुडी हाडटी आसा. आतां जेजू क्रिस्तान कितें केलां आतां आमी सतान आनी आत्म्यान देव जावन असो आत्मो ताका आराधन करतल्यांनी सतान आनी आत्म्यान आराधन करची. सत म्हणल्यार कितें म्हणल्यार संपूर्ण देवाक जाणा जावची. आत्मो म्हणल्यार कितें म्हणल्यार आमी आत्मो जावन पावल्या आमी नवी रचना जावंक पावल्या आमी बापाची भुरगीं जावंक पावल्या पवित्र आत्म्यान जल्मल्ली. आतां लोकांक कितें करता हांव सबार कुटुंबाक भेट दिता तांची सवालां इल्ली आसनात आत्मा पयरच्या पयर हांवें एक नवे कुटुंब भेट केलें. तो सांगता आसा हांव वाड्याचो गुरखार जायत गी आतां म्हाका बेन दिसता येवंक म्हाका सत कळना कित्याक ताका बेन दिसता म्हणल्यार संवसाराची तुमी सांगले न्ही कले संप्रदाय फेस्त देवाचे उतराचे विरोध असले पुरा करते आसा. तशें जाल्ल्यान कितें जाता तशें जावन हांगासर सांगता देवाच्या भुरग्यांक तुमचे भितर आसलो आत्मो तुमच्या भितर आसलो पवित्र आत्मो तुमच्या भितर दिल्लो देवाचो आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो संवसारांत आसल्या त्या सैताना परस संप्रदाया परस तो बोळादीक त्या फटकिऱ्या प्रवाद्याची तुमी जैत वेल्ली. आज प्रॉब्लम कितें म्हणल्यार लोकांक आयिल्ल्या कुले फास्ट फूड जायची. फास्ट फूड जाल्यार प्रॉब्लम जाता. जंक फूड खाल्ल्यांक केदाळय ते खाण जेवल्ल्यांक सायड इफेक्ट आसता. नितळायाची उतार जायची. कितें सांगता आज बुद्धीचो तिरस्कार करतात. आज एकल्यान कोणें म्हणी ताका वचून घेवन तूं पातकी जिवीत आसा तुज्या थंय राग आसा मसर आसा झगडे आसा पडजळ आसा दुस्मनकाय आसा आमी एक जायचे तशें सांगतली गरज ना. तसल्यांक पयस करतात. तशें जाल्यार तुवें भितर तुवें दुसऱ्यांक अवकाश दिले दुसऱ्या स्पिरिटाक अवकाश दिले बदलून घे. सद्बोधने खरी शिकवण शिकयताले खरी शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो म्हणटा देवाचे उतार. तशें जाल्ल्यान ते आज हो संदेश आयकताल्यांक सांगचे देवाचे उतार
ऐकायला सत मानून त्या वाटेर चला नाचल्यार एक दीस सम्या मुखार रावता आसतना यमकोटाच्या उज्याक थंयसर देव आमकां फाटी मुखार पळयना देवाक आमकां आमची गरज ना क्रिस्तांव लोक म्हणटाने आमी क्रिस्ताक पात येता म्हणटाने त्या विशयान कितें म्हणटा तुमी अळे चिंतया म्हाका एक धूव आसा म्हाका एक चरको आसा जायत गी ते म्हाका डॅडी म्हूण आपयता जायत गी आनी अनेकला कोणाक वचून ताणें म्हज्या डॅडी म्हूण आपयल्यार हांवें ताका काले करची दुसऱ्या तिसऱ्या व्यक्तीक डॅडी म्हूण आपयता आनी खंय गेल्ल्या वय कुशीन ते दळार म्हाका कितें भोगता म्हणल्यार म्हजे धूव म्हजो पूत तांकां कितें डॅडी म्हणटा तेन्ना हांव कितें करता ताका नीट वाटेर हाडूंक ताका हांव कितें करता सारके वाटेर हाडूंक दोन दिवंक पुरो वा ताका सारकें समजून सांगूंक पुरो कितें खंय वाट चुकला म्हणल्यार आमकां असो एकलोच डॅडी तो सर्ग आनी संवसार असलो बाप एकलोच ताच्या भायर आमकां दुसरो देव ना आतां तुजी दूद जावंक पुरो हां ती म्हणटा ही म्हजी काजीन आंटी ही म्हजो काजीन भाऊ हो म्हाका हेल्प करता ताचे कडेन मागल्यार तुजे वरनी वर्ते म्हाका मेळटा म्हण तांचे मतींत कोरिंतकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 11 बरयला फर्स्ट कोरिंथ अध्याय 11 सांगता देव सारगी सयत देवदूताचो वेस घालन दोगी ह्या संवसाराच्या लोकांक कितें करता आठवटे व्हरता म्हणून जायत की आतां आमी जिवचे कुडीच्या विशयान न्ही थंयसर तुमकां एक ओपर सांगता ओपर कितें म्हणटा म्हणल्यार एकल्याक काजार जालें तिचो नवरो सरलो ताच्या उपरांत ती 7 जाणां लागीं लग्न जाली देव सांगता जेजू लागीं विचारता ही पुनर्जन्मपण जाल्ल्या वेळार कोणाची बायल जातली म्हणून जायत गी त्या वेळार जेजू सांगता तुमी देवाचे उतार कळीत नासतना फटफून पडल्यात कित्याक म्हणल्यार देवाचे उतार जावन सर्गेंच्या राजा विशयान कळीत ना थंयसर दादलो वा स्त्री आसतना ती सर्व देवदूता बरी जाताली या देवाची भुरगीं जाताली आमी उलोवचे कुडीच्या विशयान उलयना सर्गेंच्या राजा विशयान उलयती आसा तो म्हजो कजीन तो म्हजो बापूचो पूत तो म्हजो व्हडलो धाकटो तशें जायना सर्गेंचे रास आमी खरें एकानिजा देवाक आराधन करचें जावन आसा आतां तुमी सगळें सांगचें समा हां आतां ह्या संवसारांत आतां जियेजेने हां आतां लोकांची मेंटेलिटी काली आसा ह्या संवसारांत जियेतना खंय सूख मेळटा की ती सोदून वतात खंय बरो डॉक्टर मेळटा की सोदून वतात खंय बरो डॉक्टर बरो ट्रिटमेंट करता ताका तें सोदून वतात हे पटी आमी ह्या कुडींत आसतना एक बऱ्यान जियेजे म्हणून बऱ्यान सुखान जियेजे पिडान आसतना जियेजे म्हणून डॉक्टराक सोदून वतात एक वैद्या सोदून वतात बरें दुकान सोदून वतात बरे दुकानां बरे वस्तू त्या दुकान धाकट्या दुकानान ते मेळचे व्हडल्या दुकान बट ते सोदून वतात आनी तेंचे परचेस त्या विशयान कितें म्हणटा अळे आतां आमी सांगता पळय ह्या संवसारान सूख जाय म्हूण चिंतल्यांक आतां देवा थंय आयिल्ल्यांक कांय कश्ट आसाय हांवें सांगचें देवा थंय आयिल्ल्यांक कितें कश्ट आसा आज आमी सुखान नांव घे ती समजोणी ताका येजे फस्ट एक फस्ट ताका ती समजोण येवना हां. त्या मनशाक हां समजोन आयिल्लो जाल्यार डॉक्टर बदलिना आसलो तो वय ती समजोन आयिल्लो जाल्यार तो दुकाना बदलिना आसलो त्या दुकानान ती वस्तू मेळची त्या डॉक्टराक तें मेडिसीन मेळचें एक ताका समजोन ती समजोन येवना ताका फस्ट ताका ती स्पिरिच्युअली विजडम म्हणटा ताका विजडम ना स्पिरिच्युअली विजडम नासतना ताका तर देवाचे उतर म्हणटा ओशया ग्रंथ 4:6 म्हणटा म्हजो लोक जाणवाय नासतना उत्तराची जाणवाय नासतना नासत येता म्हणटा खंडीत जावन उत्तराची जाणवाय ना ताका जाणवाय नासतना लोक नासत येता आज घालें जाता येता लोकांक उत्तराची निजाक पयत पुस्तक उत्तराची जाणवाय ना जावंक पुरो पयत पुस्तक वाचता जावंक पुरो लेकीन ताका त्या पयत पुस्तकाची सारकी जाणवाय नासतना लोक कालें करतात आसा लोक तांचो एस बदलतात आसा एस बदलतात आसा ती धांवता हांगा धांवता तें जाय हें जाय तें पेस्त जाय ही परोप जाय ती वस्तू जाय तें जाय हें जाय म्हणून लोक तांतूं मग्न जावन आसा तें कोण तांकां सुटका दिता म्हूण चिंता आतां तुमी चिंतात कोणशी बांदची लोक चिंता हांवें बांदीन जाल्यार कितें जाता गे म्हूण म्हज्या घरान ती दोर ना जाल्यार कितें जाता कोण ना म्हूण खंयच्या थरार म्हणी हाडून तें बांदतात म्हळ्यार ती कोणशी ताका सोडून दिना दिता गे ताका ना ते पेस्त ताका सोडून दिता गे ना ना ताचे संप्रदाय ताका सोडून दिता गे खंडीत दिना ताका तो ती फुलां उडयता ताका सोडून दिता गे ना
वात पेटता ताका सोडवून दिता गे आंगोण घालता तो सोडवून दिता गे ताका सोडून दिता गे ताका खंडीत जाऊ ना सोडून दिना ताका आतां लोकांक सारकें पयत पयत जाणवाय नासतना लोक काय करता आडवट येते आडवटे वता नासत येता वय नासत येता ते सैतानाचें एक बरें एक प्लॅनिंग करून दवरलां सैतानान कित्याक कोताय तूं क्रिस्तांव जावन आसाय क्रिस्तांव धर्म जावन आसाय आनी तुवें कालें खंयचे सगळ्यांक काणून सोलाजें म्हणटा सगळ्यांक तुवें काणून सोलाजें म्हळ्यार सक्कड सांगत बरो संबंध आसून बरो संबंध आसा सगळ्यांनी बरो संबंध आसा जे तुका म्हणून तेशें तें डॉक्टरीन घालना लोकांक एका निजा देवालो फोकस तो डायवर्ट करून दवरला डायवर्ट करून दवरला तांचे फोकस एका निजा देवार आसना पयलो कमांडमेंट म्हणटात तांचो डायवर्स तांचो फोकस खंय आसता एक पटेन त्या देवार म्हळ्यार कोणाक तो आंगवण घालता कोणाक तो पाती येता त्या देवाचेर ताचे फोकस वता निज देवाचेर फोकस वचना फोकस वचना ताचो फोकस ताचो डायवर्ट जात आसता तिशेन निशेन डायवर्ट जाता दॅट मिन्स तो एका निजा देवाक लागीं ना तो खंडीत तोंडांत खाली सांगता मात्र खंडीत देखीक ना खंयच्या बसो तें म्हणल्यार ताणें संवसाराच्या सक्तेक म्हणल्यार देवाचे उतार सांगता कितें म्हणल्यार तुवें सगळो संवसार जिखलो म्हूण चिंतया तुजो आत्मो होगडोवन घेतल्यार कितें तुका फायदो दुसरें उतार सांगता देवाचें जायत गे कूड नाश करतल्याक भियेनाका कूड आनी आत्मो दोनी एमकोडान घालूंक सकत असल्या सौर पदवेदाराक तुवें भियोंक आसा आज नियमशास्त्र म्हणल्यार कुडीच्या वंदोणेची आसा रक्तमसाची वंदोणी क्रिस्तात येतल्यानी रक्तमसा वंदोणीक संपूर्ण मोराची जायत गी आतां सांगचें कितें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक वळखुंचें म्हणल्यार संपूर्ण तुका सुडका आतां तुमी सांगले तो डॉक्टरा कडेन चेंज हेड डॉक्टरा कडेन चेंज करता म्हणून पूण ताका पिडा आसा म्हणून जाली एक तुका पिडेंत सुटका जायची जाल्यार थंय डॉक्टरा कडेन तुका सोल्युशन मेळूंक पुरो ना म्हूण सांगिना हांव त्या मात्रेन थावन मेळचें न्ही सर्ग आनी संवसार असल्या देवान तुका सेट फ्री म्हळ्यार तुका पिडा ती गुण करूंक त्या मात्रेकी बॉल दिवची जाल्यार देवान ते ऑर्डर करची हे ताणें समजून घेयना जाल्यार ही समजून ताका येयचे डॉक्टरान पाड म्हणना वा संवसारान कोणी त्या अंगडी दुकानान त्या अंगडी सामान घेवचो पाड म्हणना पूण तो खाल्ल्या उपरांत सकत दिवचे त्या खाणान जावन दी त्या जेवणान जावन दी त्या मात्रेन जावन दी त्या उदकान न्ही देवाच्या उतरांत मनीस उंड्यान मात्र जियेना देवाच्या तोंडांतल्यान भायर येता हर एक उतरांत आमी जियेता आज हांवें सांगचें कितें म्हणल्यार तूं ताका पसंद करूंक पळयता आसत हाका करूंक पळयता आसत जाल्यार तुजो आत्मो नास जाल्यार तुका कितें फायदो मेळत न्ही लोक चिंता लास्ट मोमेंटा म्हाका ते इम्प्लुयन्स घेतात म्हण ज्यो आतां ह्या संवसारांत आसतना जायतले ताका जायतले भक्तीपण आसलें दुसरे दुसरे फेथ म्हणटात ती त्या फेथ हे फेथ हो फेथ लेकीन ताणें तो चिंतूंक बरो ओके म्हाका लास्ट हांव कूड सोडले उपरांत सर्गेराव वचून ते पुरो म्हाका त्या दीस येताले इम्प्लुयन्स करूंक येताले म्हणून देवाचे उतर काले म्हणटा कोले इम्प्लुयन्स सोडना त्या दीस अळे हे उतराक हांव सांगचें जाल्यार ग्रेस्त मनीस लाजरसाचे ओपर आयकूया आमी जायत गे ग्रेस्त मनीसान लाजरस दोगी ग्रेस्त लाजरस कुसोवन आंगा रुव जावन सुणे तेजे लेवताले मरण पावलो ताका पूर लागी ताका सुण्यानी खालाय ताका कळीत ना पूण ग्रेस्त मनशाक व्हडल्या बँडार वचून ताका कितें केलें सत्कार्यांत वचून ताका ताचे एक अकरेचे गडयेचे मरणाची गडी ताणें केली जायत गे पूण तांचे दोगी जाणांचे कूड उपकारूंक पडूं ना थंयसर आत्मे आतां आमी उलोवचे विशय आत्म्याचे आत्म्या विशयान उलोवचे कुडी विशयान आमी उलयना हांगासर जर तुजो आत्मो बादशाह जाल्यार संवसारांत तूं ग्रेस्त तुजे कडेन कितले आस्त बदीक आसा ते इम्पॉर्टंट न्ही तुजे कडेन वस्तू आसा ते इम्पॉर्टंट न्ही तुजो आत्मो बादशाह जाला तशें जावन तूं ग्रेस्त आज संवसारांत कोणीय एकलो मनीस व्हडलो करोडपती आसल्यार गी ताचो आत्मो बादशाह जावंक ना जाल्यार तो ग्रेस्त न्ही तो सर्गेंच्या राजान दुबलोस आतां जेवसरान एशें करून दवरलां जेवसरान लोकांक एशें ब्लायंड करून दवरलां गी लोकांक तांकां ह्या कुडींत आसतना समजनातले बरी करून दवरलां मूत बांदून गेल्या तेच सांगता कोरिंथांत बरयल्ल्या पत्रांत पयल्या पत्रांत 4 वाक्य 4 सांगता तांच्यो मत्यो संवसाराच्या देवान दड्ड्यो केलो आनी कोरिंथांत बरयल्ल्या पत्रांत 8 बरयता थंयसर 4 वाक्य सांगता संवसारान गी देव आसात गे आतां आमी उलोवचे सर्ग आनी संवसार असले एका देव
मनशांनी केलं देवा विषयान उलोवचें न्ही, देवसारान हाडलें देवा विषयान उलोवचें न्ही. आमी सांगचें आज तुजो आत्मो, तुजी कूड सक्कट बाचा करूं सकतल्या एका निसा देवा विशयांत आमी आज प्रगट करचे. तशेंच हांव सांगते आसा, तुजे भितर आसलो ह्या संवसारांत असल्या आत्म्या प्रास, संवसारांत असल्या देवा प्रास, संवसारांत असल्या सो डॉक्टरा प्रास, ह्या संवसारांत असल्या शिरापा प्रास, आमचे भितर असलो पवित्र आत्मो, देवाचो आत्मो बळादीक. तशें जाल्ल्यान आज एक मनशाक आज चिंतूंक पुरो. ते कडेन आतां सांगलें तुमी मनीस साबार जाण येतात आमच्या अकरेच्या घडीक आमकां पावतात. कितले लोक आसात तशेंच करून जियेले, ताका ताच्या कश्टा वेळार, ताच्या दुख्खा वेळार, तो पिडेन पडल्या वेळार, हॉस्पिटलांत असल्या वेळार, जेलांत असल्या वेळार, वा ताच्या कश्टान घरांत 1 रुपया तांदूळ नासल्या वेळार कोणी उपकार करिनातले. आतां हो काल जावन आसा पळयात तुमी. एक आतां एक संवसारा महामारी एक पिडा म्हणली एक नांव आसा आतां. आसा हां, आतां ताका आतां आसा म्हण ताका तिनान उखून लायल्यार ताच्या घरच्या वचूं आतां गे खंडीत जायना. घोवा वचून बायलेक बोयल्या घोवा वचून घोवाल्या बायल्या भुरग्यां वचून कोणा वचना तो थंय एकसुरो मात राहा त्या जाग्यार. आतां एकसुरो मात राहा. खंडीत जावन देखीन देवाचें तर सारकें जाणा जाल्यार थंय ताका अनुकूल आसा ताचे वटू. सुमी जेजू मात्र ताका सपोर्ट करूंक साध्या. खंडीत जावन दुसरें कोणा मनशांनी सपोर्ट करूंक जायना. आमेन. कुटुंब वंटी जायना, जायना. कोणा वंटी जायना. जेजू वंटी मात्रच जाता. खंडीत जावन जेजून येशें शिशुवासान येवन रावला गे संवसारार. तुवें म्हजेर मात्र आतां विश्वास दवरचें. खंडीत जावन म्हजेर मात्र तुवें पातयेण दवरचें. खंडीत जावन त्या जाल्यार मात्र तूं बचाव जातलो. बगार तूं खंयच्या मनशा वयरी तुज्या कुटुंबाचे वयरी तुवें विश्वास दवरल्यार तूं बचाव जावंचो ना म्हणली एक सुशेशन हाडून दवरलां. खंडीत जावन आतां हेत संदर्भ आतां आमी पळय तेजे आमकां मुखामळाक मास्क, हातीक सॅनिटायझर आनी लोक कितले डिस्टन्स रावता म्हणून. आज तुजी कितली फ्रेंड्स आसा, तुवें सांगलें न्ही फ्रेंड्स येतालीं ह्या सगळ्यांक आमी एक करून वचूं म्हूण सांगता चिंतले मनशाक. आज ताच्या पक्षान कोण आसात? फोन करून आपयल्यार येयनात घरा. येना सादच ना. आज कोणाक एकल्याच्या घरा एकल्या वचोंक ना. वसोंक ना. आतां चिंतून पळयचें मनशा पापिया निर्भाग्या पाप ना सांडशी जाल्यार इफेरनांत वशी. पापिया निर्भाग्या पाप ना सांडसी ससनाच्या ससनाक पाप्या इफेरनान वेशी. म्हणल्यार आज तूं पाप्या ते पाप्य निर्भाग्य कितले बरें सांगता. आज तुवें पातकी जिनीस सांडून क्रिस्त थंय नवो रचना जायना जाल्यार खंडीत जावन सर्गेच्या राजा वचोंक जायना म्हण देवाचें सांगता न्ही गे. स्पश्ट देवा कारगा खंडिती जावन तुमकां सबार सांगती ह्या एका प्रोग्राम तरी तुमकां कळीत जालें. पाप सांडिना जाल्यार पाताक रडून जिणी बदलना जाल्यार खंडिती तो सर्गराजा वचना म्हण स्पश्ट करून पयत पुस्तक सांगता. आनी सबार सांगती आसा तातूंत आणकी तुमकां मुखेल्या एपिसोडान सबार सांगती तुमकां देव कळीत करता. सबार सांगती उलोवंक तुमकां आशेता. खंडीत जावन हें प्रोग्राम तुमी करेक्ट करून आराम जावन अर्दे 25 मिनटाचें हें प्रोग्राम तुमी पळया आनी स्वत तुमी कळीत जाया. स्वतांत घट्ट रावा. तेन्ना तुमकां सस्नाचें जिवीत मेळटलें. हें पळयल्या देव बरें करूं आमी मागणें करुया. खंडीत देव तुमकां सहाय करता. आमेन. सर्ग आनी संवसार वसयल्या देवा बापा तुका आमी काळजांत घालून अर्गां दिता ह्या घडयेर. तूं बरो जावन आसा सम्या. तुजी काकुळत कोण कोण हें प्रोग्राम हें आयकलें गे उतार सम्या सत उतार सम्या तांचे हर एकल्याचें मोती ओपन कर. सम्या घट्ट निर्धार काडूंक तांकां सहाय कर. कित्याक बऱ्या वायटाची जाणवाय मनशाक तुवें ऑलरेडी मनशानंत काडून घेतल्या ताच्या कडेन आसा. आतां समय बरें खंयचें वायट खंयचें सत खंयचें पटी खंयचें म्हणलें समय तांणी आयकलें. समय खंयच्या संवसाराक भियेन आसतना संवसाराच्या इन्फ्लुएन्साक भियेन आसतना संवसाराच्या आत्म्याक भियेन आसतना घट्ट रावंक त्या सत्यांत हांकां जियोंक तूं देवाच्या पवित्र आत्म्या हांकां तूं सहाय कर म्हणून तुजे प्रार्थना मागता. समयाचे हर एक अडकल आमचे जेजूच्या नांवान ती तुटोन पडन सम्या आनी सत्याच्या वाटेक सत्याच्या वाटेर सत्याच्या मार्गार हांकां चलोवंक तूं सहाय कर म्हूण तुजे लागीं हांव प्रार्थना आमी मागता. सम्या जेजू तुवें म्हळें हांव तूं वाट हांव तूं सत हांव तूं जिवीत जावन आसा. म्हजे शिवाय बापा लागीं वचोंक कोणाकय जायना म्हूण तुवें सांगलां. त्या बसत आज ह्या उतरां दवरी सम्या सबार सम्या लोक सम्या वाटे सोदून घडोवंक पुरो लेकीन ते खंयचे वाटे ताका बापा लागीं व्हरून फावं येनात म्हणून ताका
तुवें कोळीत केल्ल्या खातीर अर्घ दिता सारकी तुजी वाट मात राती बापा लागीं वचून फावो येता सम्या त्या बसत तुवें सारक्या जाणवान ह्या लोकांक तुवें भरल्या खातीर अर्घ दिता सम्या हें कार्यक्रम तांणी पळयल्ल्या खातीर अर्घ दिता ताचो अमूल्य टायम सम्या तांणी काणून सपरेट करून सम्या तुका दिल्ल्या खातीर तुज्या टायमार दिले तूं अर्घ येता बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवच्या न्हय आमेन तुमकां सम्या आसता हें कार्यक्रम पळयल्ल्याक देव बरें करूं आमेन